तुमी जाणात की कालें पंचायत आनी कुळें हे सावर्डे मतदारसंघाक आसा आनी मायनींग बेल्ट आसले कारणान रेल्वे हो एक म्हणजे मेन ट्रान्सपोर्ट आसा, म्हणजे सगळे लोकांक ट्रान्सपोर्ट म्हणजे रेल्वेचोच आसा आनी डबलिंग करपा खातीर ताणें जवळ जवळ एक खूब तेंप जालो त्यो दोनूय ट्रेनी बंद केल्ल्यो आसा, म्हणजे कुळें टू वास्को आनी वास्को टू कोलें. आनी ह्यो दोन पंचायतीक सारको मोठो सेटबॅक येता, कारण चडशे स्टुडंट जे आसात, एम्प्लॉईज आसात, विद्यार्थी आसात, मागीर सगळे चडशे ट्रेनीचेरूच प्रवास करता. सकाळचे 6 वरांचेर 6:30 ट्रेन सुट्टा आनी परत 7 वास्कोच्यान परत हांगा कुळें येता आनी मेन हो ट्रान्सपोर्ट म्हणजे म्हणजे मेनशे जाल्ल्या कारणान ह्या लोकांक खूब त्रास जाताले. आनी पयरूच हालींच पयर हांवें म्हणजे आमचे माननीय खासदार श्री सदानंद तानावडे सराक सांगलें की हें डबलिंग जाल्ले कारणान त्यो ट्रेनी बंद जाल्या आनी सगळे लोकांचे खूब त्रास जाता. ताणें इमिजिएटली म्हाका सांगलें की म्हणजे हांवें एक मंडळाच्या वतीन एक रिप्रेजेंटेशन दिलें की बेगीन बेगीन त्यो ट्रेनी स्टार्ट जावच्यो, जेणे करून विद्यार्थ्यांक त्रास जावपाक नाका आनी जे एम्प्लॉईज जे MRF sorry MPTक वतात, मागीर ते जिवारी एग्रोंक वतात, खुबशे कामां वतात. सो ताणें म्हाका एश्युरन्स दिलें की हें जें सेशन चलतलें त्या सेशनाक सपोज जर आपल्याक चेअरमॅनान समज जर टायम दिलो जाल्यार जरूर आपूण तो विशय काडटलो. आनी काल म्हाका चेअरमॅनान फोन केलो की आज 11 वरांचेर आपल्याक राज्यसभेक टायम दिला आनी आपूण हो विशय आज काडटलो म्हणून. आनी 11 आमी टीव्ही पळयली आनी परत फोन केलो आनी सांगलें की रेल्वे मंत्र्यान आपल्याक आज आपोवन व्हेलो आनी अशें सांगलें की त्यो दोनूय ज्यो ट्रेनी ज्यो आसा त्यो इमिजिएटली आपूण चालू करपाचें आस्वासन रेल्वे मंत्र्यान आमच्या खासदाराक दिल्लें आसा. त्या खातीर हांव आमच्या कालें आनी कुळें पंचायतीच्या वतीन, स्पेशली सावर्डे मतदारसंघाच्या वतीन हांव तांचें खरोखर खासदार ह्या नात्यान अभिनंदनूय करता आनी तांचो आभारी आसा, कारण हे एक मोठो प्रश्न आतां हो सुटावो जातलो. Okay. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.